Like, subscribe, and get notified. The Scheduled Tribes community from Kurdi, Sangam highlights how big development projects do not benefit them. They were displaced by the construction of the Selolim Dam and were given 400 square meters of land for housing and 10,000 square meters of land for the entire family, consisting at times of 5 brothers. They were cultivating the government land that remained since 17 families were missing. Now the WRD minister has asked them to vacate the land where they put their sweat and blood and earned a living. आम्ही सांग्यावले रणगस आम्ही लोक आम्ही येवपाचे कारण म्हळ्यार इतलेच की आमचे थंय आमकां गव्हर्नमेंटान जेन्ना सालाना डॅम जालें तेन्ना 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमकां एग्रीकल्चर रोवपाक दिली आनी 400 स्क्वेअर मिटर आमकां घर बांदपाक दिली. आमी वाड्या म्हणटा 450 लोक आमी स्थलांतर जाले म्हणजे आमी रिव्हिजन जाले आनी आमी थंय रावपाक लागले. रावपाक लागले कांय तरान आमी ते ऊस आमी रोवपाक लागले आनी तेजेर आमी भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना फॅक्टरी घाली तेजेर आमी ऊस रोवपाक लागले. ऊस रोयता आतां ऑटोनॉमीक आमच्या ऊसाचेर आमगे जग चलपाक लागलो. सगळें भुरगीं बाळां आमी शिक्षण हें तें आमी सगळें केलें. आतां ऑलरेडी ती संजीवनी म्हणटू बंद जाली. तुमकां सगळें गोंयच्या लोकांक खबर आसा, सगळ्या लोकांक खबर आसा. तो विशय सोड, आतां बंद जाली ती बंद जाली. आतां थंय गव्हर्नमेंटाची जमीन भायर खूब अशी पडीक आसली म्हणजे ते जमनी कांय जायना आसलें म्हणून ते लोकांक दिवना आसली तेणी आनी बेश्टी आसलेली बुडना आसली जमीन. त्या लोकांक आमी लोक हे आमगे गरीब लोक आसा ते सगळे आमगे एसटी लोक आमगेले आदिवासी म्हणटा ते आतां आदिवासी लोक आमगे थंय साजरो करता. आमी आदिवासी लोक आमी थंय कणगां कितें आमी रोवन आमी तो भाजीपालो रोवन बाजारार आमी आतां तें पड भरताले. आतां पयर अकस्मात कितें जालें ती जमीन गव्हर्नमेंटान ताका सर्वे केले आनी ताका फातर घातले आनी थंय मेन म्हळ्यार ते जमनीचेर आमगेले हिंदू क्रेडिट आमगेले मशान मुजें आसा आनी ते हितूंतले आमी लाकडां बिकडां हाडून आमी ते आमगे मोडी सगळी आमी दहन करताले. गव्हर्नमेंटान आतां ते अकस्मात ते फेन्सिंग म्हणजे मशीन घालपाक लागले आनी ती झाड बीड ओडून ती फेन्सिंग करपाक लागले. तेन्ना हांव गेलो आनी ते बाबा हें कितें करता म्हणून आमी ते आडयलें आनी तांकां विचारलें ना तर अशें आसा आमी अशें करपाक मेळटा ती जमीन तुमी मेळपाना तुमी हें केला तुमी एनरोलमेंट केला अशें म्हणून ते आमकां म्हणपाक लागले. हांवें म्हणलें सद्याक काम तरी बंद दवर आतां जर एसटी बंद दवर. तेणें तें बंद दवरलें. हेका तेका तेंगे डिपार्टमेंटा WRD डिपार्टमेंटा वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक कळयलें आनी WRD मिनिस्टरान मिनिस्टरान म्हाका सांगलें की 8 दीस राव 8 दीस 28 तारखे बुधवार दीस 11 वरांचेर न्हू आपल्या तुमी हें कर म्हणून. आतां आमगे मिटींग जाल्या खंय जाल्या हांगा मिटींग जाल्या WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हेजे कडेन जाल्या. आनी आतां तो कितें सांगता ती जमीन तुमकां मेळची ना ती जमीन आमकां जायी अशें म्हणटा. हांव फक्त गव्हर्नमेंटाक इतलें सांगता आमी धरणकार लोक वयली सायडीन पळोवपाक गेल्यार आमगे वायल्ड लायफ बाउंड्री आनी सकयल सायडीन डॅम उदक आमी ते दोनूय मदीं आसा. वयली फॉरेस्ट वायल्ड लायफ आनी सकयल डॅम आमी मदीं आसा. थोडीच जमीन ती गव्हर्नमेंटाक जमीन आसलेली ती जमीन लोक वचून हे कणगां हें तें करून पड भरताले. आतां ती जमीन आसा हे धरणाक आसा तो 1 रुपया सुद्दां आमकां धरणाचो आमकां फायदो जावं ना. फक्त दिली कितें तेणी आमकां 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्या आनी 400 स्क्वेअर मिटर आमकां घर बांदून दिली कडेन आसा. तोन बरें कांयच ना. आनी त्याच 10,000 स्क्वेअर मिटर 4-4, 5-5, 6-6, 7-7 भाव 100-100, 200-200, 1,000 अशी जमीन आमी थोड्या पडला. एक घरां 400 स्क्वेअर मिटर घरां आमी 4-4, 5-5 भाव आमी रावता 400 स्क्वेअर मिटर जमनी म्हळ्यार कितले आमी अनवास बघता ते बरें. सांग्यावयले लोक जे आसात तांकां जवळ जवळ 550 लोकांक जमीन दिल्ली आसा आनी तांची पूर्ण म्हणजे हक्क जे आसा पळय न्ही क्लास 1 जी म्हणटा पळय ती सुद्दां तांकां करून दिल्ली आसा. हे आतां काही लोक आयिल्ले तांणी एन्क्रोचमेंट केल्लो आसा. एडिशनल जमीन जी आहा पळय ताजें एन्क्रोचमेंट संबंदीत आयिल्ले. पण ते पॉसिबल आहा तेंची मागणी लक्षात घ्या. आतां भाजी रोयता मिरच्यो रोयता म्हणल्यार सगळें घेवन बसलें जायत डेव्हलपमेंट कसो जातलो. हांव आतां ती जमीन घेवन हांव डॅम बांदपाक पळयते तो त्या डॅमाचेर आमकां कितलेशें उदक मेळटलें. तर आमकां उदक म्हत्वाचें काय पूण भाजी रोयत तें म्हत्वाचें. म्हाका तुमकांय सुद्दां हें करून दिसता आमी खंयचे विचार ते आयले हांवें तांकां सांगलां जमीन खंय कुशीन आसत जायत जाल्यार खंयच्या तरी आसा. सर वन मोर थिंग इज दॅट तुमी म्हणटा तेन्ना एनक्रोचमेंट ही एडिशनल केल्या म्हणटा तूं आनी पयलीं दिल्या पळय ती तांकडे ही सोडून हो एडिशनल एन्क्रोचमेंट ही आतां एडिशनल कितली आहा तुमचे ते वचून पोवच पडटलें.